देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक. आयज नोवेनाचो आठवो दीस आनी तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. आयच्या नोवेनाच्या दिसाक आमी तुमचे पासत, तुमच्या कुटुंबा पासत आनी तुमच्या वावर धंद्या पासत फाद आग्नेलाचे मजतीन मागता. रोगतान केली एकूच मोगा फामील आमची मना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्हासता जोय जोय सर्वेस्पोरा आमची मना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्हासता जोय जोय सर्वेस्पोरा. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयच्या नव्यानाचो विशय आमी काकुतीचे गोवाय जावं. जेन्ना संवसार कोवीड पिडेक आनी अनुयतेक सांपडला, आमकां देवाचे काकुतीचे रुपकार जावंक आनी आमचीच काकुसारां जावंक आपयल्यान. पवित्र सोबेन काकुतीचो करण्यो शिकयल्यान त्यो आमकां एक सोयेक. मान्यवंत आग्नेल एक खालतो आनी काकुसार मनीस आसलो. देव काकुसार आनी मोगाळ म्हूण तो शिकयतलो. तो गवळी कसो वावुरतलो तेन्ना ताणें देवाचे काकुतीचे बी ओंपले. एक गवळी कसो गरजेक सांपडलेल्या लोकांक आदार दिवंक तो आपुणूच सोंसतल्या बसत मागतलो. आयचे नव्यान दुसऱ्या बसत वावुरतल्या लोकां बसत आमी भेटयता, जशे एनजीओज, भलायकेचे वावुरपी आनी हेर. कोविडेचे पिडेक लागून जायते जाण गरजेक सांपडलेल्यांक आदार दिवंक बरे समारितन जाल्यात. आमी सगळीं देवाची काकुतीची गोवाय जावंक मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट धन्यवाद मानता तसली जावचे खातीर आमी ओस्कोत आमी पातकी मोडकून घेवन देवाची आनी एकामेकाचे बोगसणी आमी आतां मागुया. आनी दूख धरून म्हणया, हांव हांव पातकी पातकी सोर देव बापाक आनी तुमकां बाबा भणिलो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट थारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंतान सांकवार मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिलो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर. मान्यवंत पादांची मजतीन आमच्या जण एकल्याच्यो गरजो देवा मुखार बाबार्थान घालुया. आनी बेगीनूच मान्यवंत पाद आग्नेलाक भाग्यवंता सन्मान मेळूंक मागुया. प्रार्थुया. देवा सोर मनशांच्या बापा, सोर्व लोकांक एका मुळा थावन उपसोवन आनी एकठावन एक मनशाकूळ तूं घडोवन हाडटाय. सगल्या मनशांची काळसां तुज्या मोगाच्या उशान पेटय आनी आपल्या भाव भयणीची उदरगत जोडच्या ओतरेकांनी बोर. सगल्यां खातीर तूं दिताय ती पुस्कोळ देणी फावो ते परी वांटून घेवन दर एका मनशाचे सुदारणेक उपकारूं आनी सगले जाती वर्गा वर्णाचे वेगळोसार आनी भेद काडून उडोवन मनशा समाजांत न्यायनीत आनी प्रमाणीकपण रास करूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. मामरे तावन भायर सरून ते दादले सोदोम दिश्टी पडटा थंय गेले आनी तांकां वाट दाखोवंक आब्राम तांच्या फाटल्यान गेलो. सर्वेस्परान चिंतलें, आब्रामाचें व्हडलें राष्ट्र जातलें आनी ताचें नांव घेवन संवसारांतलीं सगळीं राष्ट्रां आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं म्हणटच हें हांव करूंक वेता तें आब्रामाक लिपोवन दवरूं. आपल्या भुरग्यांनी आनी कुटुंबान प्रामाणीकपण आनी नितीन सरेस्पराची वाट सांबाळूंक ताणें हुकूम घालच्याक हांवें ताका विंचून काडला. हे भाशेन अब्रामाक आपणें भासयलें तें सर्वेस्पोर घडोवन येशें करतलो. तर सर्वेस्परान म्हळें, सोदोमाची आनी गोमाराची बोबाट भोव ओड, तांचे पातोक भोव ओड, म्हजेशी भोव पावल्या, त्या प्रमाणे तांणी खरेंच तें सगळें केलां वा ना तें पळोवंक हांव सकला देंवतलो. हाची खबर हांवें घेवंकूच जाय. ते दादले थंय तावन सोदोमाचे वाटेन गेले, पूण आब्राम सर्वस्पराक मुखार थंयच उबो रावलो. ताच्या बगलेक वचून ताणें म्हळें, खोट्या बराबर प्रमाणीक मनशा सोय तूं खरेंच इबाड करतलोय. शहरांत घडये 50 प्रमाणीक मनशां आसतीत, खरेंच हाची तूं निसणटण करतलोय. हे शहरांत आसलेल्या 50 मनशांक लागून तें शहर तूं वांटोवचो नाय. असली वस्त करूंक चिंती नाका. खोट्या बराबर प्रमाणीक मनशाकी मारप म्हळ्यार प्रमाणीक आनी खोट्याक एकूच तरेन वागयल्ले भाशेन जालें. असलें करूंक चिंतुकूच नाका. अख्खे पृथ्वीचो मुन्सिबीदार नीत करचो ना. सर्वेस्परान म्हळें, सोदोम शहरा भितर 50 प्रमाणीक मनशां म्हाका मेळ्ळ्यार तांच्या खातीर हांव सगळ्या गांवाक बक्षितलो. अब्रमान जबाब दिलो, हांव धूळ आनी गोबोर जावनी सर्वस्परा मुखार अशें उलोवंक फुडें सरता. घडये 50 5 जाणां उणी आसतीत. 5 जाणांक लागून अख्ख्या शाराचें तूं निसणटण करतलोय. ताणें म्हळें, ना, थंय 45 मेळ्ळ्यार हांव निसणटण करचो ना. अब्रामान आनी एक पावट म्हळें, घडयेक तुका 40 मेळतीत. सर्वेस्परान म्हळें, ह्या 40 खातीर हांव निसणटण करचो ना. अब्रामान म्हळें, हांव आनीकय उलयना जाल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण पातयेता. थंय घडयेक 30 आसतीत. ताणें म्हळें, ह्या 30 खातीर हांव निसणटण करचो ना. अब्रामान म्हळें, सर्वेस्परा लागीं आनीक उलोवंक हांव फुडें सरता. थंय घडयेक 20 आसतीत. सर्वेस्परान जबाब दिलो, ह्या 20 खातीर हांव निसणटण करचो ना. अब्रामान म्हळें, हांव आनी एकूच पावट उलयल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण म्हाका भरवसो आसा. घडयेक थंय 10 आसतीत. सर्वेस्परान म्हळें, ह्या 10 जाणां खातीर हांव शहराचें निसणटण करचो ना. अब्राम कडेन उलोवन जातच सर्वेस्पर गेलो आनी अब्राम आपल्या घरा परलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जवाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवाळाय आनी माया मोग. सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर, सगळ्या मनान काळजान आनी सोबतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर आनी ताचे उपकार कदींच विसरूं नाका. जवाब सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. तो सगळे तुजे अपमान बक्षिता, सगळ्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळ्याचो मुकूट घालता. तो तुजें जिवीत देण्यांनी भोंवता, वृद्धापरी तुका नव्यान तरणे पिरायेचो करता. जवाब सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. सर्वस्पोर कोणवाळो आनी माया मोगाचो, ताचो राग सट करून पेटोना. ताचें काळीज काकुतीचो थेवो, ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. जवाब सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. आमच्या पदकांक फावो ते मापान तो खास लायना, आमच्या गुन्यांवाचे फावो ते फारीकफोण मागिना. पृथुमे परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भक्ती करतल्या थंय ताचो मोग. जवाब सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. उलोय आतां सोम्या, तुजी चाकराय कोता, तुजी सासना उतरां काळजान बागूंक लालेता. उलोय आतां सोम्या, तुजी चाकराय कोता, तुजी सासना उतरां काळजान बागूंक लालेता. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू कोसाक लावन एका धर्मशास्त्रान उठून अशें विचारलें, गुरुजी सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समूर्तीन कितें बरयलेलें आसा थंय तूं कितें वाचताय? ताणें परती पाळून म्हणलें, सगल्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान आनी सगल्या तुज्या बळान आनी सगल्या तुज्या मनान ज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो पोर्तिपाड केलो. कोण एक मनीस शिरिकेक वचूंक जेरुसलेमा तावन देंवून येतालो. वाटेर तो चोरां नाकोण्याच्या हातान सांपडलो. ताणें ताचे कडेन आसलें तितलें काण घेवन ता गाय पडसर मार घालो आनी अद्दो मेल्लो कसो सांडून ते पडून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एकलो यात्नीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरून तो चलून चलत रावलो. तसोच एक लेवीत तेवसल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सरोन फुडें चलत गेलो. पूण एक वाट सूर सामारेकार तेवशिल्यान वेतना ताजे सरशीं पावलो आनी ताणें ताका पळोवन ताका ताजे चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो, तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय बांदले, ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एके काणावळींत व्हरून ताचो परामूस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून काणावळकाराक दिले आनी म्हणलें, ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओकळो कोर्स तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेगां भितरलो कोणें आपूण चोरांच्या हातान सांपडल्याचो पेलो जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली, ताची तांय दया केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितिशा भयणी भावनो, आमी काकलुतीचे गोवाय हो विशय आज आमी नियाळटा. पोप फ्रांसीस आपल्या उतरांनी अशें म्हणटा, इगोज एक मोळादीक सुवात जंय देवाची काकूत व्हांवता, बोगसणें मेळटा आनी देवाचो संपूर्ण मोग आमी अणभवता. एक यात्नीक आसलो आनी यात्नीक हो यात्नीक हॉस्पिटलान कोसोद्रांची सेवा करतालो. निमाणें संस्कार अनॉयटींग ऑफ the सीख आमी म्हणटा, सीख कॉल एटेंड करतालो. एका दिसा अशें घडलें, एक ताका हॉस्पिटलांत तावन एक सीख कॉल एटेंड करूंक मागतात आनी सांगतात, हो मनीस जो पिडींत आसा तो बोणकोणीन आसा आनी ह्या मनशाक बांदलेलो आसतलो. तूं मुऱ्यांत येता तेन्ना ताच्या जायते पुलीस थंय आसतले, कित्याक ह्या मनशान जायतें आपल्या वायट जिवितान आपलें वायट केल्लें आसा. आनी जेन्ना हो यात्नीक ह्या मनशा सरशीं पावता तेन्ना तो पळयता जें कितें ताणें एका फोनार सांगलोलें तेंच तो पळयता. आनी जेन्ना हो यात्नीक हो मनीस आपलें कुमसार करूंक यात्ने लागीं मागता, कांक्राची पिडा ताका जाल्ली आनी एक बरें कुमसार करून कोण भाशेन आपूण पातकी ते मुखार आमी व्हडलें पातक आदारलां यात्निकाक उक्तें करता. आनी अदीक जो कोण बाबाट ताका आसा हीच बाबाट तसो अणभव यात्निकाक तो दिता. आनी उपरांत यात्नीक हें संस्कारलें तेल पिडेसां तेल ताका लायता आनी खरेंच एक हात ताचो ह्या हँडकाफ कसो आसलो, बेडीक बांदलेलो आसलो. आनी हो यात्नीक फुडें सांगता आनी म्हणटा, जेन्ना हो मनीस म्हाका भेटलो, देवाची काकूत देवाची बोगसण ताणें अणभवलें, पूण तरी आसतना मनीस मनशाक बोगसूंक सोदिना, कित्याक मनशाच्या भितर राग आसा, मनशाच्या भितर क्रोध आसा. जें कितें वायट मनशान केलां तें वायट फारीक करूंक सोदता. त्याच खातीर पयलो पेद्रो तिसरो आविसोर नवी ओळ सांगता, वायट वायटान फारीक करना. म्हणटकच ह्या संवसारांत जियेतना संवसार म्हणटा तुका वायट केलां तूं वायट कर, बाबंडो हें देवाचें देवाचें देवा प्रमाणें नात. आनी देव कितें सांगता, जो मनशा सवें तुका ओनीत दिसल्या, ज्या मनशान तुका वायट केलां ताका बोगोस. दुसऱ्या उतरांनी देवाची काकूत, देवाचो मोग, देवाची बोगसणें ताका उक्तें कर. भयणी भावनो, आज हो विशय नियाळटना कोण भाशेन पयल्या वाचपांत आब्राम देवा मुखार फुडें सरता देवाची काकूत मागूंक. एके वाटेन सोदोम गोमोरा आसा, देव आसा आनी दुसरे वाटेन आब्राम आसा. आनी आब्राम कितें मागता, देवा हो जाणा हो ही मनशां पातकी सोदोम आनी गोमोरांतलीं जाय पातकोक आदारतालीं, पातकान जियेतालीं. देवाची काकूत आब्राम कसो ह्या लोकांक ओडून घेता आनी मागता आनी आब्राम देवाचे काकुतीचो रूपकार थंय जाता. आतां शुभ वर्तमान भयणी भावन आमी जाणा कोण भाशेन जायते फावटी घडये ह्या बऱ्या सामारितानाची वोपार आमी आयकल्या. आनी हांगासर जेजू दाकोळ करता कोण भाशेन हो सामारितन एक नमुनो, कित्याक जुदेवांक आनी सामारितानाक पडनासलें. आनी जेन्ना हो मनीस भाव भयणो थंय घायाळ जाला पडला, लेवीत आनी यात्नीक फुडें सरतात, ताका पळयतात, दुसरे कुशीन वेतात. म्हणटकच तांकां धर्माचो कायदो, तांकां हो कायदो उंच उरता, पूण मनीसपणान जियेतलो कायदो सकला पडलो. पूण जेन्ना सामारितान ह्या पडलेल्या मनशाक पळयता, थंय तो पळयता, ताका आदार करता. कोण भाशेन आपूण ह्या मनशा सवें हीच देवाची दयाळाय, देवाची काकूत, देवाचो मोग, देवाची बोगसणी हांव कसो वांटलो तें ताका खबर आसा. आनी बाबा हांगासर हो सामारितान फुडें सरता, आदार करतात, आपलेंच कितें आसा त्या मनशाच्या बरेपणा खातीर वोंपोवन दिता. जो कोण देवाची काकूत अणभवता, देवाचो मोग ताणें अणभवला, तो दुसऱ्यांक हो मोग दिता, दुसऱ्यांक तो काकुत्सार जाता. आनी ह्या शुभ वर्तमानांत जेजू दाकोळ करता कोण भाशेन हो बरो सामारितान देवाचे काकुतीचो रुपकार जालो आनी जेजून म्हणलेलीं उतरां, वच आनी तूंय तशेंच कर. कोणें केलां? सामारितानान केलां, तेच भाशेन तूंय कर. मगाशा भयणी बालो, मातेवाच्या शिव वर्तमानांत पांचव्या आबेसुरान सातवे वडींत आमकां हीं उतरां मेळटात. दयाळ ती सुभागी, देव तांची दया करतलो. आनी आज जेन्ना मान्यवन पाद आग्नेलाक आमी मान दिता, ती ताचेंय जिवीत आमी आपणायता. आनी मान्यवन पाद आग्नेला सवें आसलो तो शेगूण म्हणल्यार सदांच तो देवाचे काकुतीचो रुपकार जालो. To the ministry of preaching, जेन्ना ताका जायत्या फिरगोसांनी सेरमांव करूंक व्हरतालो तेन्ना तो परगोडटालो देवाची काकूत, देवाचो मोग, देवाचें बोगसणें. आनी जेन्ना तो देवाचें उतर परगोडटालो, होच संस्कार समोरंभूंक, देवाची काकुतीचो बोगसण्याचो संस्कार समोरंभूंक, to celebrate the sacrament, to celebrate the mercy of God, to sacrament of confession, कितलो लोक ताका कुमसाराच्या संस्कारांत देवाची काकूत अणभवतालो, देवाचो मोग अणभवतालो. आनी बाबा आमी जाणा, हो पिराची संस्कार देवाचे काकुतीचो संस्कार, जंय आमी काकूत अणभवता. आनी बागीन आगुस्तीन ह्या संस्कारा वशीं अशें म्हणटा, the mystery encounters the mercy of God. मनशाच्या जिवितांत पातोक आनी देवाची काकूत एक जाता आनी मनीस देवाचे काकुतीन भरता. पातकान पडलेलो मनीस देवाचे काकुतीन वयर सरता. आनी ह्याच खातीर मान्योन पाद आग्नेल देवाच्या मोगा खातीर देवाची काकूत पातक्या सवें ओडून मागतालो, ओडून घेतालो. आनी पातकी आपली जिवीत सोडून देवाचे काकुतीन भरून खुशालकायेन परत घरा परतताले, आपल्या जिविताच्या बेसाक वावराचे सुवातेर वेताले. भावंडो, मान्यवन पाद आग्नेल दोळेलो कोरन्यो जियेलो. आनी 7 कुडीच्यो आनी 7 ओतम्याच्यो. आमी जाणा स्वर्गार वचूंक जाय, दोळेलो कोरन्यो आमकां आदार जाता. आनी मान्यवन पाद आग्नेल ह्योच दोळेलो कोरन्यो आपल्या जिवितांत ताणें अणभवल्यो आनी ताणें आपल्या जिवितांत पाळ्ळ्यो. ताका जेन्ना दुकान भरलेलीं मनशां मेळटालीं, कोण भाशेन मान्योन पाद आग्नेल कोण भाशेन आपल्या आदार करूं येता तो आदार तांकां करतालो. जायते फावटी ताका लोक मेळोंक येतालो, जोड जाल्लीं काळजां घेवन ते येतालीं. पूण तरी आसतना मान्योन पाद आग्नेल तांकां कोण भाशेन देवाची काकूत वांट्टालो. मोगाशेन आज देवाचे काकुतीक आमी गोवाय जावंक आमकां देवाचें उतर मागता तेन्ना कोण भाशेन ह्या आधुनीक काळार, अदीक करून ह्या कोवीड हे पिडे वेळार आमी रुपकार जावं येता देवाचे काकुतीचे. कोणाक गरज आसा, कोण पडलेलो आसा, कोणाक सिर्वीस ना, कितली आडकोडी आसा, कोण भुकेलेलो आसा, कोणाक गरजेक सांपडलेलो आसा, तांचे सवें आमी रुपकार जावया देवाचे काकुतीचे. आनी दोळे कोरन्यो आदारून एक एक दोळे कोरनी दिसाक एक तरी आदारून हे सर्गीच्या जिविताचे पांवडे आमी सोडुया. मान्यवत आग्नेल हे सर्गीच्या जिविताचे पांवडे दोळे कोरन्यो करून तो नियाळीत ह्यो देवाच्यो कोरन्यो आदारीत सर्गीचे पांवडे सोडलो. आज आमी आमच्या मान्यवंत पाद देखीन आनी जेजूच्याच आमी दया प्रमाणे जियोंक आनी एका दिसा ह्या दोळ्या कोन्याक लागून आमी देवाची काकूत अणभवंक पावल्या, देवाचो मोग अणभवंक पावल्या. हेंच करूंक आज देवाचें उतर आमकां सांगता. आनी निमाणे सुवातेर आमी कितलीं पातकी जावं देवाची काकूत पिराच्या संस्कारांत आमकां मेवता. देवाची बोगसणी थंय आसा हो समरंभूंक आमी वावरुया. तुरीस कृपा ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन मागून तोच मान्यवन पाद आग्नेल आमचे पासत विनोती करूं आनी बेगीनूच मान्यवन पाद आग्नेलाक सांताचो मान मेळुंकूय आमी मागुया. देवाचें उतर आमी आयकलां. ह्या देवाच्या उतराच्या उसवणान आमचे कोर्स आनी मागणी बाबा मुखार बाबार्तान आमी दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या पापसाहेब फ्रांसिस्का पासत, आमच्या बीस फिलिपा पासत, सगळ्या बिस्पा पाद्री आनी मोटव्याशे बसत तांणी मोगाळ जेजूच्या पावलांनी चलोवन देवाचे अगणीत काकुळतीची गवाय जावंक आमी सगळीं भावार्थान मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. जो लोक आपले जिवीत दुसऱ्याच्या सेवेक भेटयता आनी अदीक करून गोरचे वंदाक तांकां देवाचें बळ मेळोवंक आनी अदीक नेटान ती वावरूंक आमी सगळीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. जो लोक कोवीड पिडेक सांपडून दूख भोगता, अदीक करून गरीब आनी परदेशी, ती निराशी जायना जावंक आनी देवाचे काकुतीचेर आनी मोगाचेर पातयेवंक आमी सगळीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. ह्या पवित्र मिसान भाग घेतात तांचे पासत आपणे कडेन घडटा ते परी तांणी दुसरे सवे मोग, मोयपास आनी काकूत दाखोवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. सर्गीचे बापा, तूं काकलुती वंत दर मनशाक ही काकलूत बोगसणीत तूं वांटाय. आमी पातकी सायबा, वस्कोत सायबा, आमची काकूत कर. जे आमी मागलां ते सगल्यो कोर्स तुज्या हातान घालता. तुजे कशे प्रमाणे आसा तर त्यो आमकां फावो कर. हें मागता मारेशी म्हणून क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बापता एकूच उंडो धवो, जेजू निर्मळ भुरगो तुजो. उंड्या भितर लिपता कोण्यो तशें जेजू सोवे सगळीं किरकोळ पाकी भुरगीं तुजी. गोवाच्यो कोन्यो आमी, उदकाचे थेंबे आमी, जेजूचे सांदे आमी. गोवाच्यो कोन्यो आमी, उदकाचे थेंबे आमी, जेजूचे सांदे आमी. एका सोऱ्याक आसा सुवात, रगत तुज्या मालगोड्याचें, मोगान जोळटें काळिस्ताचें. सोऱ्यान लिपतात उदका थेंबे, तशी जेजू रगतान सगळीं गोरी दुर्बळ भुरगीं तुजी. गोवाच्यो कोरन्यो आमी, उदकाचे थेंबे आमी, जेजूचे सांदे आमी. गोवाच्यो कोरन्यो आमी, उदकाचे उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे सांदे आमी. म्हज्या मोगाच्या बुण्यान भावानो, हें आमचें बलिदान सोदपवेता देवपाक मानत असलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पोयत सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. दोयाळ बापा, तुका उलो मारतल्यांचें मागणें आयक आनी तुजें पवित्र सभेचें देणें मानून घे. तुज्या आपणालीं भुरगीं कोरता त्या पवित्र आत्म्यान सगल्या मनशांक बोर ओनीत आनी सोड तरेची अंतर आनी वेगळोचार मोगा वरवीं सोंपोवन मनशा समाजान शांती समाधान रास करूं आनी सगल्यांचें एक कुटुंब जावं. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नापी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पलवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर काळी आनी सोर तांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेंच तुजेंच आमकां आनीक देणें. आमच्या दिनवासाच्या प्रार्थनान तुजी व्हडवी बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून सोर्ग आनी संवसार आनी देवतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार बोल्ला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता येता ताका जोय. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराची हें रोगत. पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोट परगटुया. तुज्या खुरसांनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो भोक्ती प्रेम उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणुची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची रगत शिंवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्शिवणपणाचो बोरवांसो दर मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी जे सगोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोड सरीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिज्या पोती बागेवन बागेवन धर्मता आनी सोड काळान कमावल्यान त्या सगल्या बोगतां बरोबर बागेवन सेवा आसा बरोबर सासणे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा सर्वोन दोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. मान्यावून पाद आग्नेलान देवाची काकूत अणभवली आनी आपल्या प्रवासनांतल्यान आनी मोणयारपणांतली ती परगटली. आज देवान दिल्ल्या दिसा आनी देवान दिल्ल्या दोर घडये आमी देवाची काकूतचेर उपकार जावं दायरो कोरण्यो आदारून एका दिसा सगळे आमी देवाची काकूत अणभवंक सरकार पावंक जेवण शिकले मागणी आतां व्हडल्यान बापाक करुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो रायस आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणी पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जे क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवांशान ओतरेकता. तर आमकां दार काकोतीन सोर पात्रांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमया जे क्रिस्ता जें धर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण जे पवित्र सुबेच्या बावटे दीस तिका आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांत दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. शांती तांकां तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाची शांती आतां वांटुया. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. आमच्या सोमयाज क्रिस्ता कडून मुसलमां खातीर शेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोमयाज क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता, बाबाचे कुशे म्हण पवित्र आत्म्या सवकारान तुज्या मरण नवी संवसाराक तुवें जिवितली ही तुजें भोव पवित्र आनी तुवें सगल्या म्हज्या कोटेपणांतलो आनी सोर बायलांतलो म्हाका निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी आनी तुजो शिलो वेगळो सुकून केन्नाच निर्मू नाका. देवाची काकुतीचें मुखामोळ देवाची काकूत पातक्यांक गोडजेक सांपडलेल्यांक वांटलो जेजू पळय आसा. ओस्तो जिवाचेचो आज तो कोरण्यो आदारून काकूत दुसऱ्यांक दाखोवंक आमकां बोड आनी गोठाय बाबार्थ जेजूक आमी शेवता ते आतां सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे प्रभाव जियेनु जियेनु जियेता हांव, जियेनु जियेनु जियेता हांव. हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजें सवें जेजू, हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजें सवें जेजू. जियेनु जिवीत म्हजें म्हज्या भावनाचें, कोरण्यो म्हज्यो कोर्तुच्यो म्हज्यो कोर सगल्यो. जियेनु जियेनु जियेता हांव, जियेनु जियेनु जियेता हांव. हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजें सवें जेजू, हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजें सवें जेजू. जिवीत म्हजें प्रितीचें माये मोगाचें, प्रिती मोगान जियेकू कायदो गे म्हजो. जियेनु जियेनु जियेता हांव, जियेनु जियेनु जियेता हांव. ओतमी कुमनेवाचें मागणें. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओतमीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आशिल्ल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोट सरूंक कदीच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा, मनशा कुटुंबाक नवो जीव दितल्या एका सुण्याची पोसवण आमकां मेळ्ळी. आपली स्थिती गोट वयर काडूंक सोदतल्या लोकांक आदार दिवंक आनी तांकां फावो ती न्यायनीत मेळूंक ह्या एकवटाच्या संस्कारा वरवीं कोऱ्या आनी निस्वार्थी मोगान आमची काळजां भर. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. फादर कामिलो डायस आमचे मदेको दिवन मिसाचें बलिदान भेटयलें आनी मानेवत आग्नेला वरवीं आमची सगल्यांची मागणी दोनूय देवाक उबारल्या पासत आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी दोनूय देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागता. आलचेना डिकुन्ना विरार मुंबयतान अशें सांगता, म्हाका मान्यवत आग्नेलाचेर जायतो भावार्थ आसा. जायते उपकार ताचे वरवीं देवान आमकां फावो केल्यात. कितेंय अडचण आयल्यार हांव रोखडीच मानेवत आग्नेलाक उलो मारतां आनी नोवेनाचें मागणें करतां. म्हजो घोवाक दुबाय वावर करता थंयसर जायतीं प्रोब्लम आसलीं. हांवें मानेवत आग्नेलाक वरवीं ताचे पासत मागलें. सगल्यो ताच्यो अडचण्यो पयस जाल्यो. म्हज्या पुताक एक वरस अदीक थंडी आनी जोर येतालो. जायतीं वखदां केलीं पूण कांयच बरेंपण पडलें ना. हांव मुंबय भेंड्रा आग्नेल आश्रमांत भेट दिली आनी म्हज्या पुता पासत मागलें. ते उपरांत तो सारको बरो जालो. म्हजे धुवेक बरो लायफ पार्टनर हांवें मान्यवत आग्नेला वरवीं देवा लागीं मागलो. गेल्या वर्साक म्हजे धुवेक एक बरो भुरगो देवाचे भिरांतीचो बरो मोगाळ आनी दयाळ पोती फावो जालो. हे सगल्या उपकारां खातीर हांव देवाक दिनवासतां आनी मान्यवत आग्नेलाक बेगीन सांतोचो मान फावो जावंक मागतां. मोगाच्या भावा भयणो, आयज जायतीं जाणां मान्यवत आग्नेलाचो आदार मागतात. दोनूय देवा लागीं ती प्रातूक मागतात. आयज डायगो फेर्नांदीस कोर्तालितान जाका बायपास सर्जरी जावची आसा तो आपणा पासत मागूंक लायता. मॅकलीन कुलासो कुवेटान बरी भलायकी पासत मागूंक लायता. नफिजा मेरियम डिसूजा हे भुरग्याक दर म्हयन्याक रगत घालचें पडटा ताचे पासत मागूंक लायलां. आमच्यो सगल्यांच्यो गरजो आमी दोनूय देवाक उबारता. आमी जाणा तुमच्यांनी ह्या जाग्यार येवंक जायना पूण तुमी आमच्या मनांत आनी मागण्यांत आसात. ह्याच भावार्थान ह्या नोवेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवेदार देवा, आमच्या सोर्गींच्या बापा, आमचे सुरवणी खातीर तुजी मांडावड दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुवें विचून काडलेल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्यां लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परीन चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्यवंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलो म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यवंत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजान तान मागता. तशें जाता मान्यवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोद जिवितान भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार. तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता हांव. मान्यवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणी. अगणीत काकुतीच्या देवा, अगणीत काकुतीच्या देवा, सरपोट पडून सरपोट पडून तुज्या पांयां सोशी तुज्या पांयां सोशी आमी मागता, आमी मागता व्हडा विस्वासान व्हडा विस्वासान तुजी कुशी तुजी कशी आनी आमच्या बरेपणान आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान सांताचो मान फावो कर. फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे इगोर्जेचे उगड पोरगोटणी उदेशी उगड परगटणी उदेशी मागता मागता आमच्या सोमया आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. आमेन. पिडेवंतांचेर मागणें. भावार्थान ह्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सर्वेस्परा आमच्या दयाल आनी काकलुचार बापा, आमच्यो अस्कोतायो सोसूंक आनी आमच्यो दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलय. तुजे लागीं आमी खालतेपणी मागता ह्या आमच्या पिडेवंत बाबा भयणाचेर भोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घटाय, आत्म्याचें तीरपण, दुखी कोतींनी सोंसणीकाय, भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, खरो मोग आनी बरेपण भरपूर आसूं. तांच्या कोश्टान दुकान ती तुजेर भावार्थ दवरूं आनी तुका ती अणभवूं. हे परी भावा भयणाच्या एकवटांत सदांकाल जिवूं आनी संतोशान तुका वाखाणूं. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबांचेर, वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचयात काकू तुजें गोवाय जावं दयले करून आदारूं त्या शांतीने मोगान धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा उतराचो पोरगोटणार व्हरतो, फुलपुत्रार आवाज गोडगोडा सारको, शेर्मावान ताच्या पुस्कोळ लोक वचो, मीस करताना आंच बोडवो दिसो, बाप्पा प्रितीच्या मागता तुज पोरसा, बागोय आमा सोमेस्ताची आशा, आल्ताराचो मान फाव कोर तुज भोगता, पाद्राग्नेलाक आमच्या प्रिती बाबा, बाप्पा प्रितीच्या मागता तुज पोरसा, बागोय आमा सोमेस्ताची आशा, आल्ताराचो मान फाव कोर तुज भोगता, पाद्राग्नेलाक आमच्या प्रिती बाबा. I am pleased to welcome you to the novenas of Venerable Agnelo from Vadtal in Gujarat. Venerable Agnelo, or Agnel Baba, as he is called here. Every Sunday, people gather here to pray. The theme for the 8th day of the novena is Merciful Witnesses of Jesus. The day is dedicated to all those working for the welfare of others. Jesus said, "Blessed are the merciful, for they shall be shown mercy." The doctors and nurses and key workers who risk their life for others, especially in COVID times, are mercy makers. People who forgive their neighbors are mercy angels. Men and women who move beyond revenge are mercy workers. Venerable Agnelo, a mercy worker, he could see beyond the normal. Even when people were against him in some parishes, he saw deeper and converted them with his love. Today, a devotee shares personal experience of peace obtained through the intercession of Venerable Agnelo. Every Thursday हांव पिलार वयतालो आनी पिलार गे वचोन म्हाका जायत्यो मुगेल्यो मागणी पादग्नेला बोल्यो घालून मुगेली जाली. जेन्ना 1995 हांव काजार जालो, काजार जावन आमगेले एक गोराबे भुरगीं नासलें, एक भुरगीं आशेतालीं, एवरी थर्सडे पिलार वयतालीं. बावडटान आमकां 1999 चेड जल्मलें आनी तेका आमी नांव अनुष्का दवरलें. आनी एक म्हाका बरो प्रॉब्लम जालो, स्टोन प्रॉब्लम जालो. आमी दोतोरातींग गेलीं, दोतोरान सांगलें 9 mm स्टोन आहा. हांव मागतालो सद्दां पाद आग्नेला कडेन आनी दुसरे ब्रेस्तार आमकां आपयलेली, ते दीस हांव गेल्या, मुगेलो स्टोनाचो प्रॉब्लम सॉल्व जालो. आतां 2 वर्सां पयलीं मुगेले भयणीगेलें चेडूं लिजा कुट्टारेचें, तें UK आसलें. कांय बरें ना जालें आनी गोड्या सारकें बरोड मोठे गोड जालो आनी सारकें बारीक जालें. गेले त्या वर्सा आख्खें नोयेन हांवें केलें. हांवें पाद आग्नेलाक मागिल्लें, मुगे भयणीन मागिल्लें आनी मुगेलें भयणीगेलें चेडूं बरें जालें. आज आमगेलो गोंयचो पूत पाद झे वाज सांत जाला. तेज भाशेन आमी सगल्यांनी मागोंक जाय आमगेलो दुसरो गोंयचो पूत पाद आग्नेल तेकाय बेगीन सांत करचो. आनी आज ह्यो येदोळ हांवें हो आल्तार केला जेजूको मागोन पाद आग्नेला मुजतीन सारको गरिबांतलो म्हाका सारको वयर काडला पाद आग्नेलान. हेच भाशेन मुंगली मागणी तुमी सगल्यांनी पाद आग्नेलाको मागपाचें, पाद आग्नेल सगळें दितलो. Father Agnel, angel from above, like lions call thee with such tender love. Without to us a help, protector, guide, with that kind